निशा, तुवें म्हाका हे पुरी कित्याक केलें? सदांच म्हाका म्हणटालें हांव तुजी सावळी म्हणून, जाल्यार सावळेक सोडून कित्याक गेलें? हॅलो हॅलो हॅलो, कितें जालां? उठ उठ. कोण तूं? आनी हे परी सोरो पिवन फोंडान पडत कारण कितें? म्हज्या नशिबान म्हाका फटयलो, देखूनच हांव हो सोरो पिवंक पावलो. नशिबान फटयलो वो चेडवान तुका फटयलो? म्हज्या एका चेडवा पासत केन्नाच तुजें जिवीत वगडायनाका. देवान तुजे खातीर कितेंय तरी बरें भरून दवरलां आसतलें. तुजें नांव कितें? एडी. पळय एडी, हांव आलविता. हे पोरी तूं सोरो पिला जाल्यार तुजें दूख उणें जावचें ना. देवा लागीं माग, तो तुका फुडलो रस्तो दाखयतलो. Thank you. हांव तुका वळखना तरी आसतना तूं म्हज्या आधाराक पावली. देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. देवा लागीं सगळे प्रश्नाचो आन्सर आसा. पूण आलविता, देवान म्हज्या काळजा सवी अशें कित्याक केलें? कितलो मोग केलेलो हांवें ताचो, हे परी म्हाका सोडून कित्याक गेलें? एडी, देव कितें करता तें बऱ्या खातीरच करता. आयज जें तुजें सवें घडलां तें बऱ्या खातीरच घडलां आसतलें. एडी, सदांच खुशाल राव, थांबोनासतना मागणें कर. जाता तें जावं, देवाक आर्गां दी. तुज्या प्रश्नाचो जबाब तुका जरूर मेळटलो. आमी देवाचीं भुरगीं, ताचो दोळो आमचेर सगल्याच वेळार आसता. ताचें मन साफ आसता. जाणा हांव, देव ताची सगळीं सपनां पुरी कोत्ता. तुका चड देव बरें करूं आलविता. तूं म्हाका मेळोन हो ह्या काळजावेलो भार थोडो उणो जालो. एडी, हांव तुजे पासत म्हज्या रोजारान मागतलें. मुझ्या दुखांचे वोचे घेवन आयला, रडून रडून कंगाल जाला. मुजी म्हणल्या सर्वांनी म्हाका सांडला, जिवीत